दुःखद अशी घटना जी पळय घडल्या आमचो एक ज्येष्ठ लोकनेता तुम्ही पळयत आसतले भायले पळय तशे पळय सगळे जमाव जो पळय जालो पळय ते सगळे तेणे जमयल्ले पळय लोकां कडेन आनी अशी एक व्यक्ती खडकर नेतृत्व दिवपी ह्या गोंयांत पूण हांव पर्टिक्युलरली मुद्दाम उलयतलो म्हजे खुबशे कलीग आसा ते म्हणटाले की आमच्या रवी बाबान हे एड्युकेशनल इंस्टिट्यूशन केलें म्हणून आपूण सायन्स शिकपाक शकलो नाजाल्यार खंय तरी वचून BA बी केली आनी तशें पडटालें म्हणून अशे पद्दतीन त्या क्षेत्रांत एक उत्तुंग भरारी घेतलेले नेतृत्व आनी सिनियर मोस्ट ह्या सबंद गोंयांत पॉलिटिकल नेतृत्व दिवपी असो नेता आमचो आशिल्ल्यान गेल्लो आसा हांव इतलेंच म्हणत की देवा कडेन मागन तेजे आत्म्याक सदांची शांती लाभ